गोष्टी बीन बरे जातात. सो थोडे फारशे नाही टायर्स आमकां कमी पडटा ते म्हटलं 2 घेऊया. सबस्क्राईब कर माझ्या चॅनलला. सो एक्सपिरियन्स मात गावलो म्हाका. घर म्हटलें कितें ओन पोवचें पडटा न्हय वचून आनी एक न्यू पॅटर्न लायक जालो तो घेवन वयता आमी. हे गायज गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी तुमी? आय होप सो तुमी सगळी बरी आसतली आनी सगळी बरी आसपाक जाय. आमी बी बरी आसा. आनी आयचो व्हिडिओ जो आसा न्हय तो बेगिना असो स्टार्ट केला आनी मेन म्हटल्यार घरा कडसून स्टार्ट केला. म्हटल्यार सद्या आमच्या घरा कडेन आसा. हांव तुमकां कळ्ळें आसतलें सद्या हांव न्हय किचन रुमान आसा. तर गडबडीन असो व्हिडिओ स्टार्ट केला आनी त्याच बरोबर तुमी चिंतता आसतले आतां रेडी बी जावन खंय वयता काय म्हणून. तर एक्चुली सांगपाक गेल्यार ना मातशी गडबड आसा. कारण आतां तुमकां खबरूच आसा म्हटल्यार नागपंचम येता, चवथ येता. सो खंयचे दीस उरले न्हय तेज्या पयलीं थोडे फारशे तरी काम कंप्लीट जावपाक जाय. मातसोसो तुमकां आवाज येतलो कारण टायल्सांचें काम चालू आसा. आनी सद्या हांव वचूंक भायर सरला तें म्हटल्यार दोडामार्गार थोडेशें काम आसा म्हाजें. म्हटल्यार लास्ट टायम तुमी पळयल्लें की टायल्स बीन घेवन येयल्ले हांव. बट आनीकूय म्हाका थोडेशें सामान जाय, स्पेशली सिमेंट बीन जाय. एक्चुली ऑर्डर दिली काय घरा कडेन येता सिमेंट बीन. बट प्रॉब्लम असा की म्हाका आनीकूय थोडे एडिशनल कितें कितें जाय, ग्रेनायट बीन जाय. तेका लागून स्पेशली हांव वयता. सो संजय बीन येवपाक आसा आतां, येवपाक येयला तो. सो तेजोच वेट करता. तो येता म्हणसर म्हटलें व्हिडिओ बीन स्टार्ट करया. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार न्हय मातशी गडबड आसा. कारण म्हटल्यार न्हय आमी एक्चुली ह्याच म्हयन्यान घरान येता म्हटल्यार घरान वयता आमी. कारण एक्चुली तशें प्रॉपर घरातलें काम जावंक ना. बट आतां नागपंचम येता न्हय तेच्या पयलीं होम बीन घालून आमकां घरान येवंक जाय. कारण मागीर गणपती बीन पुजूंक जाय न्हय. सो मेन जो आमचो जॉयंट फॅमिलीचो होम बीन आसा न्हय तो ह्याच म्हयन्यान आसा. म्हटल्यार ह्याच म्हयन्यान आमी सगळीं जाणां घरान वयतलीं अशे तरेन आसा. बाकी आमचें खुबशें काम पेंडींग आसा. सो तें आमी मागीर करून घेतलीं सुशेगाद म्हणटा तशी. सो चवथी पयलीं मातशें घरान वचूंक जाय आमकां न्हय. कारण आतां मेन म्हटल्यार व्हडलो सण येता तेका लागून. सो अशें आसा तेका लागून मातशीशी गडबड. आनी सद्या म्हणटा तशें हांव हांगसर रावला संजयाचो वेट करता. पळोवया आतां तो केन्ना येता तो. कारण येवन मागीर तेका कामाक सुद्दां वचूंक जाय. म्हणजे वचून येतली म्हाका सोडटलो आनी तो कामार वयतलो. आनी सद्या हांगसर तशें व्हडलेशें कांय काम जावंक ना. आमचे टायल्स बीन बसोवपाचें आसा अजून कंप्लीट करूंक ना आमी. सो हे पळय सद्या अशेंच आसा. खुबशें काम जें आसा तें पेंडींग आसा. थंय सुद्दां टायल्स बसोवपाचें काम स्टार्ट जावंक ना. आनी हांगसर हांवें रेनकोट बीन हाडून दवरला. सो पळोवया आतां संजय केन्ना येता तो. सो दोडामार्गार वयतली बरोबरशें लिस्ट घेतला हांवें कितें कितें जाय तें. सो एकदमच घेवन येतलें म्हणजे परत आनी मागीर सामान हाडपाचें ना. लास्ट टायम आसा हे आमकां सामान हाडूंक जाय. तेज्या मागीर कसली गरज ना. बाकीचें सगळें हाडलेलें आसा. सो अशे तरेन म्हाजी गडबड सामकी धांवपळ म्हणटा तशी. सो पळोवया संजय येयलो न्हय काय मागीर मेळटा तुमकां. मातसो वेट करता तेजो आनी मागीर आमी वचपाक वयतलीं. सो गडबडीन अशें रेडी जाला. ड्रेस गावलो तो घातलो हांवें. सोदून बी वसोंक ना. आनी थोडे थोडे आतां कपडे बीन आमी पॅकींग करून दवरता. म्हटल्यार बेगिना शिफ्ट जावचें ना बट पॅकींग करून दवरता. सो आमकां इजी जातलें घेतलें आनी हें केलें अशें म्हणून. हाडून मागीर दवरूंक गावतलें घरान तेका लागून. सो वॉच बीन आयज कांयच घालूंक ना हांवें. पावस बी पडटा वॉच बीन कित्याक म्हटलें तें. आनी थोडेशें रेडी जाला. सो चला संजय येयलो न्हय काय मेळटा तुमकां. सो आयचें वेदर न्हय मातशेंशें बरें आसा. आनी त्याच बरोबर हांगसर संजय सुद्दां येयलो तो पळय. हांगा दवरली गाडी. थंय आनी व्हरूंक ना तेणी कारण हांवूच हांगा आसा न्हय तेका लागून. सो चला या आमी वचून येवया. हो पळय येवच्या येवन न्हय पळयता कितलें काम जालें कितें तें. या मरे चल. सो आवाज येता आसतलो तुमकां हांगसर. आयचें वेदर मातशेंशें बरें आसा. गेट पडली. गेट पडली. सो आयचें अशें मातशें वेदर बरें आसा. वचून दाखयता तुमकां. हे पळय तो पळय संजय खंय रे. हो पळय हाय हॅलो करता. सो चला या फटाफट वचून येवया. रेनकोट हे कर दवर मरे. हो देयले मरे रेनकोट दवर घे.
पावस येयलोच जाल्यार मागीर घालपाचो. कडक अशें नाही वत येयला. हे पळय वत येयला आयज कडक. वता कळ्ळें दिसता आमी वचपाक भायर सरले म्हणून खंय तरी. वचून येयसर न्हय वतूच आसल्या पुरो. न्हू चला पळोवया आई कितें कितें घेवन येता ती. रेनकोट घे हांगाच दवरू. सो गायज चला या. कसे बॉक्स ही 5 पीस येतात. हां 350 रुपये. 350 रुपया. आणि ते सायडीक आहा ते सेम. म्हटल्यार 2 घेवया नाल्यार 2 हय मागीर जाय हय. आणि तो एक जाय आमकां. सो गायज सद्या आमी नाही येयले ते म्हटल्यार टायल्स व्हरपाक जे शॉर्ट पडले ते. सो थोडे फारशे नाही टायल्स आमकां कमी पडटा ते परत व्हरपाक येयले आमी. सो पावली आमी एक्चुली दोडा मार्गार. सो आनी एक न्यू पॅटर्न लायक जालो तो घेवन वयता आमी. सो लास्ट टायम वा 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 मोबायल उडय. सो लास्ट टायम येयल्ली न्हय थंयच येयली आमी आतां प्रेजेंट म्हणटा तशी हय. सो हांगसरूच सगळे टायल्स घेवन गेल्ली आमी न्हय रे. आनी ती बॉर्डर विचारा. सो किचन बॉर्डर पळय हेचे कडेन नाही खरें ऑप्शन बरें हांव बीन बरो दिसता पळय. ते बरें बरें दिसता न्हू व्हरोंक जाय पयलीं जाल्यार. ती पळय ती बॉर्डर आसा पळय हदी हदी त्याच पॅटर्नान हय. हय तितूंतले 2 दी हय. सो जालें आमचें म्हटल्यार न्हय. सो जितले टायल्स जाय आसले न्हय कितें शॉर्ट पडटले न्हय ते आमी घेतले. आतां मेन मार्केटान वयतली मेन बाजारान वयतली. सो थंय कितें घेवपाचें आसा न्हय तें घेतली. म्हटल्यार थोडेशे शॉर्ट पडलेले आमकां. सो शॉर्ट पडलेले ते एक्चुली पळोवपाक गेल्ले हांव. बट भितर पळयता जाल्यार न्हय बरे बरे डिजायन दिसपा लागले. मागीर परत कन्फ्युजन. सो हे घेतले आतां बाजारान वयतले. साइड स्टँडार अशी भायर तोंड करून दवरा. जाले 2च बॉक्स न्हू ते. हां ते एक व्हडले. सो गायज जाले आमचे. सो गायज सद्या आमी न्हय सेकंड प्लेसीचेर येयल्या. म्हटल्यार सिमेंट बीन जायना ते व्हरपाक येयल्या सद्या. सो सिमेंट एक दार जाय आसलें म्हाका ते पळोवपाक येयले सद्या आमी. प्रॉपर दोडा मार्गार आहा घर. म्हटल्यार कितलें कितें जाय पडटा आनी कशें कशें बारीक बारीक पळोवचें पडटा न्हय. सो एक एक्सपिरियन्स मात गावलो म्हाका घर म्हटलें कितलें कितें ओन पळोवचें पडटा न्हय वचून वचून. सो हो एक व्हडलो एक्सपिरियन्स गावलो म्हाका. नवीन नवीन कितें कितें शिकोवंक मेळटा न्हय. जो मेरेन आमी करिना तो मेरेन कळना. सांगता आमी दारा पळोवपाक गेले आतां. पळोवया.
कशें म्हटलें तें? टायम पळय म्हणजे एक कामाक वचूंक जाय सो टायम जावंक जायना तर आमी दार बीन फिक्स केले. पांय गेलो मातये दार बीन फिक्स केले. थोडे कितें आहा ते आतां लोड करता गाडयेन सो बेगिना करता म्हणजे संजय कामार वचूंक बरें जातलें. सो ते पळय आतां उरला बाकीचे बाथरुमाचे बीन ते पळयता मातशें. हांगसर तुळशी बीन बरें हाडटात सो तुळस काय आमकां नाका. सो हे पळय सो सद्या हांगसर न्हय आमी दाराक लागून हे पळयता डोर किट कितें कितें आहा भितर सगळें सेटूच येता दिसता न्हू तो. सो फूल न्हय डोर्स किट पळयता आमी. टायम कितें जालो? सो गायज जालें आमचें ऑलमोस्ट डन. आतां एक ग्रेनायट उरला तो घेवपाचो आसा. सो आजुनूय थोडा मार्गारूच आसा आमी. सो आतां गाडी म्हटल्यार सामान लोड करतले आनी तेज्या उपरांत आतां वचपाक वयतली. आतां पळोवया हांव संजया बरोबर वयता काय गाडयेन वयता तें. म्हटल्यार संजय ऑलरेडी लेट जाला कामार वचूंक जाय नाल्यार गाडयेन वयतले. तो डायरेक्ट असो भायले भायर वयतलो कामार मागीर. बरें पळोवया कशें कितें. आनी तुळशीन हांगसर खरेंच बरें आसा पळय. ना ते आसात न्हू पळोवया खबर ना आतां ना हय दिसता. हे बरें पडटा न्हू. 17 पळोवया आतां कशें कितें वचपाचें तें. बरें तूं येतलो काय वचून गाडयेन वचो जेवन वच मरे घरा यो. आनी संजय फोन येता कामा वरसून. सो चला बाकीचे जे कितें आसा ना ते घेता आनी मेळटा मागीर तुमकां. बरें आनी कितें उरला? आनी फकत ग्रेनायट उरला न्हू तो घेतलो की जालो. सो गाय सद्या नाही म्हणटा तशें सगळें घेतलें बी म्हटल्यार जें कितें आसलें ना ते गाडी लोड जाता म्हणून आमी सद्या पॅट शॉपाचेर येयल्ली आसा. सो हांगसरूच आसा दोडा मार्गार एक पॅट शॉप थंय येयल्या. सो एरीची बिस्कीट बीन व्हरूंक जाय आसली आनी काकीनूय म्हाका थोडेशें कितें हाडूंक सांगलेलें सो तिजें सोमतें घेवन वयता. सो हे पळयात हें आसा दोडा मार्गार शॉप एकूच आसा. सो बरें पडटा केन्नाय व्हरपाक. हय हय सो जालें आतां डन म्हणटा तशें आतां आमी घरा वयतलीं. घरा म्हटल्यार हांव वयतलें तो ना हो कामार वयतलो. घ्या पेमेंट करता. एकूच घेतले काल हाडला न्हू तुवें. नका आता पॅरेड नका काय नका. सबस्क्राईब कर माझ्या चॅनलला. सो गायज हांगसर न्हू एक सबस्क्रायबर गावला आनी जर तुमी दोडा मार्गार येता न्हय जाल्यार हांगसर मुद्दाम येया आनी तुमच्या म्हणटा तशें पेट्सांक कितें जाय तें व्हरा. एड्रेस सांगता तुजो? बाजारपेठ हांगा दोडा मार्गार. हय हय नियर लोकमान्य बँक हांगसर बार्गेन पर नांव आसा. हांगसर न्हय हे हा बँक सुद्दां आसा नियर बाय म्हणटा तशें. सो मुद्दाम विजीट करया शॉपार. थँक्यू. सो गायज चला या आतां आमी ऑलमोस्ट जालें म्हाजें आनी आतां फकत गाडयेन सगळें सामान लोड केलें ना इतका वचपाक वयतलें हांव. देवारो बीन आसा तो पळयात बट संजय नाका म्हणटा विचरो कारण ऑलरेडी लेट जालो ना तेका लागून.
हांगसर नाही संजय 12:30 जाली आणि अजून म्हणटा तशें आमचे कंप्लीट जावंक ना. एक ग्रेनायट उरला तो घेतलो काय जालें म्हणलें ऑलमोस्ट जालें. ग्रेनायट आतां लोड केलो काय जालो. मागीर संजय डायरेक्ट वयतलो यो तो पळय संजय थंय आसा. सो घेतलो आमी हांगसर एक सिंगल आसलो न्हय ग्रेनायट सो ऑलरेडी हेला ना सो सिंगल मातसो व्हरपाक त्रास जाता तरी सामान असलें म्हणून बरें जालें. सो पळोवया आतां लोड करता तो पळय ऑलमोस्ट डन आता. लोड केलो म्हटल्यार जालें. तरी बरें जालें पावसान आयज हे केलें अजिबात पावस ना नाल्यार नाही प्रॉब्लेम जातलो आसलो. एक ड्रॉप सुद्दां पावस ना गावोंक आमकां सामान जितलें बी घेतलें नाही पावस गावोंक ना. बरें जालें. पावस जर पडलेलो नाही जाल्यार इतलें सामान फटाफट घेवं शकनासलीं आमी. आतां पळोवया लोड केलें काय संजयक चल म्हणटलें मागीर हांव वयतलें सुशेगाद. सो ग्रेनायट उखलो म्हटलें न्हय बाबा डेंजर सामकें इतलें जड भरपूर. आतां ते वयतना आमकां पळोवंक जाय कितले जाण आसा ते घरा कडेन. सो जालें चला मागीर वयतना मेळटा तुमकां मातशें हें करून घेता पेमेंट बीन करता आनी मेळटा. हा सो गायज फायनली जालें आमचें. हांगसर आमी सॉफ्ट ड्रिंक बीन घेतलें तांकां दिवपाक. मेंटोस काड खावंक गावतलें आतां म्हाका ती आतां टॉपिकाना. सो एक्चुली प्लॅन मातसो चेंज जाला. खरें तर हांव गाडयेन वचपाचें आसलें बट हो साहेब जो आसा न्हय तो म्हणटा गाडयेन वचूं नाका हांव येता पावोवपाक खंय. एक्चुली गाडी घरात कडेन वयतली हांव सुशेगाद वचूं शकता बट तो म्हणटा वचूं नाका. सो चला ओके हांव म्हटलें ते हितून घाल गाडयेन थोडे म्हाका दी न्हू सॉफ्ट ड्रिंक. असल्या कामांनी धांवपळ करता आमचो जीव खूब न्हय जॅम जाता काबार जाता सामको. कितें म्हणटा. सो जालें हा बट असल्या कामान आपण स्वता इनवॉल्व जाल्या उपरांतूच कळटा की बाबा कितले एफर्ट बीन आहा ते खरें. सो चला या ते पळय गाडी बीन ही आतां जातली वचपाक येतली आमी वयता चला. पण हांव एन्जॉय करता कित्याक सांग हे सगळें न्हू एन्जॉय करता एक आयडिया मेळटा. years later. सो गायज फायनली पावले हांव घरा कडेन. हा जीव नाही जॅम जालो सामको. सो आतां खाली करपाक जाय गाडी. संजय आसा म्हटलें ताका म्हटलें राव जेवनूच वच जाता म्हटलें. हा सो पावली आमी घरा कडेन आनी आतां गाडी म्हणटा तशी खाली करप चालू आसा. सिमेंट बीन म्हणटा तशें. हा गरमी जाली हांगा सामकी इतली हांगा आनी जीव काबार सुद्दां जालो. सो कितें म्हणटा तशें बरें केलें पावसान मेन म्हटल्यार अजिबात पावस ना. सो सद्या घरा कडेन आसा हांगसर आमी. संजय सुद्दां आसा ताका म्हटलें जेव आनी कामाचेर चल बट आतां पळोवया तो कितें म्हणटा तो. ऑलरेडी संजय टायम कितलो जालो. हय टायम कितें जालो. 1 जावन गेले. 1 हेच्या फुडें ऑफिसान वयतलो मागीर तिका टायम जातलो. ओवरऑल आतां जर वचत जाल्यार 11 बीन जातली एका सांजची. सद्या म्हणसर संजयाक म्हटलें तूं जेवन घे आनी कामाचेर चल कारण मागीर ताका सांजचो लेट जातलो ताका लागून. सो मम्मी थंय सद्या आसा. पयले फोन येयलो कामा वरसून फोन येयलो खंय आसा रे आजून येयना गाणं. तर म्हटल्यार टायम न्हय 1 जावन गेले. सो ताका लागून सो सामान खाली करप चालू आसा थंय. सो मम्मी करून घेतली सगळें त्या म्हणसर संजय जेवन वयतलो. सो चला मागीर मेळटा तुमकां. सगळें आसलें तशें परत घरा कडेन वयता. संजय जेवता तर पेमेंट करूंक जाय न्हय ताका लागून.
सो बॉटल गावली सो मम्मी हांगसर जा एक दिल्ली हांवें तांकां एक दिवंक जाय सो चावया सो पेमेंट करून मागीर हांव फ्रेश जातलें आनी जेवपाक बसतलें हांगसर आसा मम्मी पळोवया पळोवया उकलतालें इतली गरमी जाल्या ना भयानक सामकी काडून दवरलें आमी सगळें सो हांगसर सिमेंट हाडून दवरलें ग्रेनायट थंय दवरला आसतलो आनी प्लस टायल्स थोडेशे आतां हाडला ते हांगसर दवरले आनी ते बॉर्डर कितें केली ते सारके दवर मातशे बॉर्डरी जड आहा न्हू सो बॉर्डरी आतां दवरूंक जाय सारके जालें म्हणजे केन्नाच नाही टायम जाता काय कळच ना तर काही झाले सगळे काम म्हणटा तशें कंप्लीट जाले आता पळोवया सांजच्या टायमार दुसरें काम आसतलें म्हटल्यार प्लंबर काका येतलो थंय रावोंक जाय ते काम करून घेवंक जाय सो अशे तरेन सद्या म्हाजे दीस वयतात म्हणटा तशें हांगा थंय सो चला आता जेवतले बी मातशें फ्रेश जातले आनी एडिटिंगाक बसतले सो हो व्हिडिओ हांगसरूच एंड करता कारण मागीर विसारतले व्हिडिओ एंड करपाक सो सद्या मम्मी थंय आसा संजय घरा कडेन आसा संजय आतां वयतलो कामाचेर तर चला आयचो व्हिडिओ हांगसरूच एंड करया आय होप सो तुमकां आयचो व्हिडिओ आवडलो आसतलो व्हिडिओ आवडलो आसत जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करूंक विसरू नाका परत एकदा मेळया एका नवीन व्हिडिओन ते आमचो देव बरें करूं आनी प्लस थँक्यू तुमकां सो मच कारण घरा रिलेटेड हांव व्हिडिओ करता प्लस कशें कितें सगळी हें करता म्हटल्यार सगळ्या गोष्टी वचोन हाडप हँडल करप हे सगळे गोष्टी तुमचे बरोबर शेअर करता ते तुमकां व्हिडिओ खूब लायक जाता म्हणून खरेंच मना पासून थँक्यू सो असो सपोर्ट आसो न्ही आनी अशेच ब्लेसिंग्स बी आसो न्ही तुमचे सो चला बाय बाय